योकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. डेमाणी कुंकळे NH-17 शेनवारा जालो भिरांकूळ अपघात. मडगांवच्यान कारवार येवपी लॉरी ट्रकाच्या ड्रायव्हराचो नियंत्रण गेल्ल्यान ट्रक पडलो सकयल. सुमार 5 वरां येरादारी जाली ठप्प. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्यो लोककला जाता सादर. शेनवारा पाळे शिरदोना व्हडा उमेदीन मनयलो 11वो जागोर महोत्सव. फुडल्या सप्तकात तापमान आसतलें सुकें. आयतारा घोटलो थंड वारो. राती आसतल्यो थंड. हवामान खात्याचो अदमास. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. डेमाणी कुंकळी NH-17 हांगा शेनवारा भिरांकूळ अपघात जालो. मडगांवच्यान कारवार येवपी लॉरी ट्रकाच्या ड्रायव्हराचो नियंत्रण गेल्ल्यान ट्रक कोसळून सकयल पडलो. जखमी जाल्ल्या ड्रायव्हराक हॉस्पिटलांत व्हरून घातला. 2 क्रेनाच्या आदारान हो ट्रक वयर काडलो. हाका लागून सुमार 5 वरां येरादारी ठप्प जाली. तशेंच उदकाची पायपलायन लेगीत फुटली. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. काल ह्याच जाग्याचेर नॅशनल हायवे 17 डेमानी हांगा एक ट्रक पडलो आनी हो ट्रक जो आसा हो मडगांवच्यान कारवार वतालो आनी हो 16 टायरांचो ट्रक ह्या नॅशनल हायवे 17 वयल्यान वता तेन्ना ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेलो आनीक हो हे सायडीच्यान पडलो. हांगा पलटो पडलो. हेणी हो पडटरेक जवळ 7 सुमार पडलो आनी तेच नंतर हांगा उदकाची पायपलायन फुटली. आज सकाळ जाली तरी पण हांगा जी वॉटर सप्लायाची जी ऑथॉरिटी आसा ती पावलना. उदक वेस्ट जाला. आनी दुसरी म्हणले जाल्यार हो रोड इतलो अशीर आसा नॅशनल हायवे 17 आमी सांगत आसात की रोड वायडनींग करचो या बायपास काडचो म्हणून अजुनूच कसले प्रयत्न म्हणटा जालना. आनी तेच्या चड वायट दिसता की जो ट्रक काडपाक जाय म्हण रातची 10 पळय ट्रॅफिक बंद केल्ली ती 3 सकाळी 3 चालू केले कडेन आसा हो ट्रक काडपाक. जेन्ना लोक आपल्याली काम जायना म्हण जेन्ना रस्त्यार येता त्या टायमार पुलीस तेंचेर केसी फायल करता आनी कोर्टात धाडटा चार्जशीट फायल करून. हो ट्रक जेन्ना काडपाक काल जवळ 5 वरां ट्रॅफिक ब्लॉक केली. तेचेर आतां कुंकळे पुलीस कितली एक्शन घेतले ते आतां पळोवचे पडटले. कलेक्टरान हेजी नोंद घेवची आनी जेन्ना हायवे जेन्ना बंद करता त्या टायमार खंयची तरी ऑथॉरिटी तेणी सांगपाक जाय पडटा आनीक सांगून डायवर्ट जे कडेन गाडी करपाक जाय त्या जाग्याचेर पुलीस दवरपाक जाय पडटा. पूण हांगा कुंकळे पुलीस स्टेशनार पुलीसूय ना जाल जाल्यार हांगा एक पुलीस घेवन हे ट्रक काडटाले हांगा राती आनी एम्बुलन्सीक इतले त्रास जाले. जी बाळ्ळीच्यान आनी काणकोणच्यान एम्बुलन्स ल्हान भुरग्यांक घेवन येतली जवळ 2 सुमार तांकां सुद्दां हांगच्यान वचपाक त्रास जाले. हांगच्यान वचपाक मेळना. हांगा पुलिसेन खंय तरी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. ती तेणी कोणाचे परमिशन घेवन इतलो वेळ जो हायवे आसा वो बंद करून हांगा दवरलो तो खूब लोकांक त्रास जाले. लोकांनी रातभर रस्त्यार रावपाची काय कितें. तुमी डायवर्ट कित्याक केले ना ट्रॅफिक. डायवर्ट करतात जाल्यार तुमी कुंकळे कित्याक पुलीस दवरना तांकां सांगपाक डायवर्ट करतात कुंकळे फातर्पेच्यान वचा म्हणून. हेजे वयल्यान कळटा की हांगा कोणालें नियंत्रण ना. पुलिसेचें हांगा नियंत्रण ना. पुलीस जर सारखे असले जाल्यार राती अशें लोकांक आनी एम्बुलन्सी अशें त्रास जायना असले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्यो लोककला सादर जातात. तितूनच एक फामाद म्हटल्यार गोंयचो जागर. ह्या जागराचे तरातरांचे प्रकार. शेनवारा पाळे शिरदोनचो 11वो जागोर महोत्सव बरोच रंगलो. पळयात कांय जागराचे उमेदीचे खीण. तुझे सावले आती गाली
बरोबर हो आमच्या मातयेंतलो एक पारंपारीक दायज ज्या जागरांतल्या माध्यमांतल्यान ज्या वेळाचेर अन्याय अत्याचार आमी सोंसताले त्या वेळाचेर सगळ्यांक एकठांय येवपाचो म्हळ्यार तो मांड, तो जागराचो मांड आनी आपली वेगवेगळ्या संघाच्या माध्यमांतल्यान त्या वेळाचेर शेतां काबाड कश्ट करून भातां पीक पिकोवन आमचे मनोरंजनाचे साधन म्हणल्यारूच आमचो मांड. इम्पॉर्टंट वाद्य म्हणू शकता. हे गोंयकारां आमी कनेक्ट करून घेता आनी गोंयकार कनेक्ट घुमटाचेर जाता. घुमट जेन्ना आमी वाजयता तेन्ना एक काळजाक आनी आख्ख्या आंगान शिरशिरो येता आनी हे सगळ्यांक खबर आसा आनी हे खंय ना खंय आमकां प्रमोट करपाक जाय. वेगळ्या वेगळ्या रितीन आपले ट्रेडिशन परत जाग्यार हाडप आनी फुडल्या पिढीक तातूंत इन्वॉल्व करप हे खूब म्हत्वाचें आसता. समाजाक एक कडेन दवरून आपले विचार फुडें व्हरता आसतना आपली संस्कृती जाग्यार दवरप हेंय खूब म्हत्वाचें आसता. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. एके वटेन पारंपारीक शेती लागवड कमी जावपाक लागल्या जाल्यार आधुनीक काळात शेतीत भर पडला. सध्या गोंयांत स्ट्रॉबेरी प्लांटेशनान वाड जाताना दिश्टी पडटा. खास करून सांगे तालुक्यांतल्या नेत्रावळी वाठारांतल्या वेल्हे गांवांत नव्या पद्दतीन स्ट्रॉबेरी प्लांटेशन सुरू जालां. पळयात देविदास गांवकराचो खासा रिपोर्ट. गोंय राज्यांतली पुरण शेती, कोळयो शेती, त्याच बरोबर कुमेरी सारखी वेगवेगळ्या पद्धतीचे आदीम पद्धतीन करपाचे जी शेतीची पद्धती आशिल्ली, एक सोडून 1000 पद्धती आशिल्ल्यो त्यो आता पद्धत्यो सगळ्यो कितें ना जायत चल्ला. पूण ह्याच गोंयांत एका सायडीन ह्यो पद्धती ना जायत चल्ला जाल्यार दुसऱ्या वाटेन स्ट्रॉबेरी सारख्या नव्या तरेच्यो आधुनीक पद्धती सुरू जाल्या. खास करून सांगे तालुक्यांतल्या नेत्रावळी पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या वेर्ले ह्या गांवांत नव्या पद्धतीन जे स्ट्रॉबेरीचे प्लांटेशन सुरू जाला. हे प्लांटेशन जे लोक पळोवपाक वयतात ते लोक थंयसर जी उत्पादन जावपी स्ट्रॉबेरी आसा ते विकते घेतात. हांकां खरें म्हळ्यार मार्केट भायर करपाची गरज सुद्दां आज पडच ना. पूण त्याच बरोबर जे लोक स्ट्रॉबेरी पळोवपाक वयतात ते लोक आपापल्या पद्धतीन ह्या स्ट्रॉबेरीच्या प्लांटेशना भितर वचून फोटोग्राफी करपा खातीर सामकोच वेगळ्या पद्धतीन उत्सुक आसतात. आणि अशा पद्धतीन फक्त स्ट्रॉबेरींतल्यान एक विक्री करून इतलोच धंदो न्ही जाल्यार स्ट्रॉबेरी म्हणजेच एक फोटोग्राफीचे आणि पर्यटकांचे एक डेस्टिनेशन जाल्लेले आसात. सध्या आमी वेल्हे गांवांतले स्ट्रॉबेरी प्लांटेशनाचे हे नवे डेस्टिनेशन पळोवन घेवया आणि ह्या हातूंतल्यान थळाव्या लोकांक कसो कितें फायदो जाता तेवूय आमी जाणून घेवया. नाव कितें? नाव छाया गांवकर. ओके. आता तुमी खंयच्या ग्रुपाच्या अंडर केला तुमी? आमी चंद्रेश्वर ग्रुप. कितले जण आसा ग्रुपाक? 18 लोक आसा. केन्ना स्टार्ट केलं तुम्ही? आता ह्या वर्सा ऑक्टोबराक केले. आता कितले म्हयन्यांनी येता? 1.5 म्हयन्यांनी पीक मेळटा. आता पीक मेळपाक स्टार्ट जालें? हय, स्टार्ट जालें. अंदाजे आता दिसाक कशें कितले मेळटा? दिसाक म्हळ्यार न्हू हेर दिसाक गाडी चड आसना, कमी दिसाक 4-5 मेळा येयना. शेनवार आयतार सुटी आसल्यार जाता, येता 50 वयर गाडी येता. 50 वयर बी म्हणपाचें ना अशें करून. अंदाजे तुमकां दिसाक कितले किलो सुमार वयता शेनवारा आयतारा बीन? आमी किल्लांनी विकना, 120 बॉक्सां सुद्दां वयता. बॉक्सांनी करता तुमी? बॉक्सांनी करता. 120, 100 तशी बॉक्सां वयता. एक बॉक्स कशें कितें आता? एक बॉक्स 80 रुपया. आनीक हे समज केल्या उपरांत तुमकां कितें खरेंच 2 पयशे मेळूं शकता हेजे न्हू? हय, मेळटा. हे करना आमी घरा कडेन बसपाची न्हू, हे करता आनी कितें मेळटा. आनी एग्रीकल्चर कितें सपोर्ट करता तुमकां? एग्रीकल्चर ते सारकी
अटल ग्रामांतल्यान सपोर्ट आहा आमकां सगळो सपोर्ट मेळटा. सगळो फुल सपोर्ट मेळटा. समज गव्हर्मेंटान सपोर्ट करनासतना तुमीच करपाक गेले जाल्यार परवडटलें अशें दिसता? ना परवडपा ना. खूब नुकसान पडटलें. झाडां हाडपाकच कितलेशे लागतले न्ही. तुम्ही ट्राय केला की हेतूंतले बियो बी लावपाचो ट्राय बी केला? ना बियो लावपाचे ट्राय केले ना आमी. रोपे काडून ल्हान अशें कोणी मागले जाल्यार दिता काडून. आम्ही गव्हर्मेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स सायन्स अँड कॉमर्स केपें एक टीम आमी पळोवपाक गेल्ली. स्ट्रॉबेरी कल्टिवेशन कशें करतात ते पळोवपाक गेल्ली. आमच्या कॉलेजीन पोसरो म्हटल्यार एक प्लेस आसा, प्लॅटफॉर्म, ज्या प्लेसाचेर हांगा रोयतात त्यो स्ट्रॉबेरी ती सेल करपाक येतात. तुम्ही हांगासर पळोवन तुमच्या ज्ञानाक कितें भर पडटली अशें तुमी दिसता? आमचे हे वर्साच्यान NEP लागू केल्ले आसा कॉलेजीन आनी अंडर दॅट सिस्टम भुरग्यांक खुबशे पेपर्स फ्लोट केला. फॉर एक्झाम्पल नर्सरी अँड गार्डनिंग, तितून आमकां ते शिकयतात कशें करपाचें, ऑर्गेनिक फार्मिंग. हे जाणून आमकां बरें पडटलें ते. वी कॅन युटिलायज दिस फॉर अवर स्टुडंट्स. वी कॅन ट्रेन देम हाव टू डू इट. सो हे आमी थंय कॉलेजीन यूज करपाक शकता टेक्निक. फॉर एक्झाम्पल ड्रीप इरिगेशन हांगा केल्लें आसता न्ही. वी कॅन डू द सेम थिंग इन द कॉलेज एज वेल अँड ट्रेन अवर स्टुडंट्स हाव इट इज डन. अँड वी कॅन इवन टेक दिस टू अवर कॉलेज. We can even start a small thing of cultivating strawberries in the college itself. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी धालांक सुरवात जाल्या. दिसभर घरात राबपी बायलां रातच्या वेळार धालो खेळपाक उमेदीन एकठांय जातात. सुख दुख्ख एकामेकाक सांगतात, पोटभर उलयतात, फकाणां चिकाणां करतात. आसकणवाडो शिरोड्याच्या बायलांनी धालांची खोशी वांटून घेतली. पळया हो आनंद उत्सव. दालांचो मांड हो बायलांक हितगूज करपाची, सुखदुख्खा सांगपाची, मेकळो स्वास घेवपाची हक्काची सुवात. दालांच्या मांडार येवन मना मेकळी करपाची परंपरा खूबच पोरणी. देखून धालांक मानसशास्त्रेच्या नदरेनय म्हत्व आसा. पळोवया आसकणवाडो शिरोडा वाठारांतलो धालो. हांव योगिनी महादेव नायक. हांव जयंती अच्युत नायक. आमी आसकण धाला मांडाचेर धालो खेळटात आनी ह्या मांडाचेर रावन आमी उलयतात. आमी आमच्या सासू कडल्यान शिकल्यात. सासू म्हणटाली ती तेंची सासू कडल्यान शिकल्या. अशी खूब पुरातन काळा पासून ही सुरू जाल्या आनी आमी ती कंटिन्यू दवरल्या. आनी ह्या जागेक धालाचो मांड असो म्हणटात आनी त्या मांडार सगळे लोक आमी 10 जाणां एकठांय जातात आनी ह्या 10 जाणांच्या मदतीन आमी सगळीं सांगातान हांगा ही सगळीं पदां देवाची म्हणटात. सगळ्या देवांची आमी नांवां घेतात. सगळ्या शिमा देवांची आमी नांवां घेतात आनी वर्सां खातीर आमी तेंचें आमचें रक्षण करा म्हणून आमी हें सांगतें घालतात. आनी निमाणे दिसा मागीर हें सगळें परतें करून
आमी सगळ्यांक ती रक्षण करा अशें सांगतात आणि ते सगळे सगळे धन्यवाद दितात आणि प्रत्येकाक जेंका गोरवां आमची गोरवां शेतां कितें आमकां जे पासून कितें उत्पन्न मेळटा त्या प्रत्येकाक लास्ट निमाणे दिसा धन्यवाद दिल्लो वता म्हणजे परिसराचें रक्षण अशें आमी ते म्हणटात. आणि मागीर हांगा सगळे बायलांची भुरग्यांची प्रत्येक दादल्याच्या हांगा देवाच्या जाग्यार पवित्र जाग्यार नांव घेतात आनी तांकां आरोग्य मागतात. ही परंपरा पुर्वजां पासून आयिल्ली आसा पूण आतां नवी पिढीन ते चालू दवरपा जाय कित्याक ह्या धालांचो उद्देश बरो आसा तो मुखार तेणी आतांची नवी पिढीन चालू दवरपा जाय. आतां ही नवी पिढी चालू कशी दवरतली आमीच तांकां हांगा आमचे नव्यो सुनो बी आसात त्या सुनांक आमी हांगा हाडून हे आमचें जें कितें चलता तें दाखोवंक जाय. आमी ते चड दीस चलना 5 ते 7 दीस अशें चलता ते तितलेच 7 दिसांक तांकां आमी हांगा आपोवप आनी आमच्या सांगातान आमी जें कितें म्हणटात तें तांकां आयकुपाक आमी अवश्य सांगप आनी तेंच्यान तें अशें आयकून फुडें येवन तें करप. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आणि शिवानी सांगेलकार. ह्यो एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. शेनवारा चिंचिणी हांगा मिस्टर आनी मिसेस वेळी बॉडी बिल्डिंग सर्त जाली. हे सर्तीक लागून वेळीक 2024 वर्साचे दैतिवंत मेळ्ळे. अमित तळेकारान सर्त जिखली जाल्यार ऑलिव्हिया कोतिनो हिका बायलांची फिजिक चॅम्पियन म्हणून मुकुट फावो जालो. बॉडी बिल्डिंग सर्तीत उंचेल्या पावंड्यावेल्या सर्तकांनी वांटो घेतलो. राज्यांतल्या बॉडी बिल्डरांनी आपले शारिरीक बळगे आनी सौंदर्यात्मक आकर्षण दाखयले. दादल्यांच्या फिजिकात नामवंत सावंत हाका चॅम्पियन जाल्यार आकाश मुळगांवकार हांनी क्लासिक बॉडी बिल्डिंग करंड जिखलो. एकंदर सर्तीत सुभाष आमोणकार आनी दिनेश गोवेकार अशे 2 जैतिवंत जाले. तशेंच हे सर्तीक लागून गोंयाक पयले राज्य पावंड्या वयली बायलांची फिजिक चॅम्पियन मेळ्ळी. Sports is something we all like, and there were times when we were not where we should have been, being such a large population in India or in Goa for that matter, when we are known for sports. But we have seen recently at the national games how many medals we got and how we are moving up in that same trajectory of growth in the sports arena. I am more than happy that a bodybuilding competition of this size is taking place here. Once again, hearty congratulations. Bodybuilding is not a small joke. They have to be disciplined. They have to have a good diet. They have to be dedicated. Maybe there are only few winners, but all are winners, I say, even those who have not won, not among the 5, because they have put in a lot of hard work to reach that level. Your being here, participating here itself makes you a winner and makes you more a winner, because seeing their bodies, seeing their fitness, as rightly said by Prisco, instead of whiling away the time in unwanted places, as you know, some of the youth, it happens to them, they will also try to be good bodybuilders, be disciplined, have a good diet, work out in the gym and elsewhere. A fit youth is a fit nation. A fit youth is the future of tomorrow. You should remember it. And it is through these competitions that you get an opportunity to showcase where your hard work has been, which field you have been working, how many hours of workouts have been there. And that is what our bodybuilders have shown. Hearty congratulations to all of you, in fact. बाबास किती तो सगळ्या पार्टिसिपंटांक कित्याक तुम्ही जाय तो हार्ड वर्क केलो आसतलो
जाय तो तुम्ही टायम दिवपा पडटा ती जाय ते डिसिप्लीन जाय जाय तो तुम्ही डायटूय कंट्रोल करपा पडटा सो सोगट्यांक पार्टिसिपेट जाले तांकां प्रायज मेळ्ळाय तांकां प्रायज मेळ्ळाय तांकांय कॉंग्रेच्युलेशन आनी तुमचे हार्डवर्क मुखार वचचे आनी जायते इव्हेंट जायते जातले पिसफूल नेक्स्ट इयर हांगा करतलो आनी सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सीक जातले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीष परब आनी शिवानी सांगेलकार. फुडल्या सप्तकात तापमान सुकें आसतलें. सूखदिणें हवामान अनुभवपाक मेळटलें. आयतारा थंड वारो घोळटलो. रातया थंड आसतल्यो. फुडल्या सप्तकात उश्ण तापमान परतून येतलें. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. कांय सुवातांनी उतर धुके पडपाची शक्यताय आसा, पूण फुडले 3 दीस उण्या तापमानात व्हड बदल जावचो ना. उष्णतायेक संवेदनशील आशिल्ल्या लोकांनी भलायकी सांबाळची पडटली, IMDचो सल्लो. आयतारा दिसभर वारो घोळपाची शक्यताय आसा. आयचे चडावत आनी उण्या तापमान 33 आनी 21 डिग्री सेल्सियस आसतले. आयतारा सूखदिणें हवामान. नितळ मळब मेळटले अनुभवपाक. आयतार थंड घोळटलो वारो. कांय सुवातांनी उतर धुक्याची शक्यताय. उष्णतायेक संवेदनशील आशिल्ल्या लोकांनी सांबाळची भलायकी. आयतारचे तापमान 33 ते 21 डिग्री सेल्सियस. गोंयच्या बोर्डधन्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.